नमस्कार. हांव अनिकेत देसाय, भारतीय जनता युवा मोर्चाचो सावड्डे मंडळाचो अध्यक्ष. तशेंच आमचे वांगडा आसा कुशावती डिस्ट्रिक्ट वायस प्रेसिडेंट बाब सुहास गांवकर. तुमकां सगळ्यांक आयज ही पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण इतलेंच म्हणल्यार तुमी सगळे जाणा आसतले जो देशभर इशू चालू आसा, जो नीट पेपर लीक जाला त्या विशयी हांव तुमकां फुडें त्या विशयाचेर हांव उलोवपाक फुडें आसा. सगळ्यांक पयलीं सांगपाक सोदता की जेन्ना हो नीट पेपर लीक जालो, ही जी घटना घडली ती खरेंच दुखदनीय आसा. कारण आमचे स्टुडंट्स आसतले जे वर्सभर ह्या एग्जामीक लागून स्टडी करता, तांचे पेरंट्स आसतले ह्या विशया खातीर खूब घेवन आसता. आनी जेन्ना हो नीट पेपर लीक सारको विशय जेन्ना घडटा, जेन्ना जो खंयचो एक स्टुडंट आसतलो त्या मनशा खातीर कितें घडटलें हेजी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की कितें जालें आसतलें तें. तेन्ना त्या विशयाचेर सांगता आसतना फुडें की आमचे युनियन मिनिस्टर हेंच्यांनी जेन्ना ही घटना घडली तेन्ना तांकां कळ्ळी, तेन्ना तेंच्यांनी पत्रकार परिशद घेतली आनी बाबा ही पेपर लीक जालो ही सगळ्यां कडेन आमकां वार्ता हें केली. तेजे भायर तेंच्यांनी जेन्ना ही घटना घडली, जी पुलीस स्टेशनाचेर जी केस आसली ती तेंच्यांनी CBI कडेन दिली, ज्या कारणां खातीर ही केस बेगितल्या बेगीन सॉल्व जातली आनी जे ह्या पेपर लीक कोणी केले आसतले तांकां मोठ्यांतली मोठी सजा जातली हेजी खात्री तेंच्यांनी केली. तेजे फुडें वयता आसतना हांव सांगपाक सोदता की आमचें सरकार हांगाच थांबलें ना. ह्या भुरग्यांचें भवितव्य तेंचे कडेन हातीन आसलें म्हणून तेंच्यांनी ही एग्जाम जी आसा जी री एग्जाम घेतली आनी बऱ्या पैकी घेतली. ज्या आर्मीचो तेंच्यांनी वापर केला आसतलो फक्त हेज्या खातीर की खंय हो पेपर लीक जाला हो हेजे फुडें जावचो न्ही, हेज्या खातीर आमच्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हेंच्यांनी डिसिजन घेतला की फुडले जी 2027 जी नीट पेपर जो जातलो तो CBT अंतर्गत जातलो, जितून कमीत कमी ह्युमन इंटरवेंशन जातलें. ज्या तरेन हे पेपर लीक सारके विशय आसा हेजे फुडें केन्नाच घडपाना हेजी खात्री आमच्या माननीय नरेंद्र मोदीजी तशेंच आमच्या भारतीय जनता पार्टी ह्या सरकारान घेतलेली आसा. आनी हे सरकार फक्त आमचे युवा खातीर आसा. जेन्ना प्रधानमंत्री केन्ना संबोधीत करता आसतना म्हणटा की जी आमचो भारत देश आसा हो युवांचो जे देश आसा, युवा शक्ती आमच्या देशा खातीर आसा आनी देश जो आमचो हो फुडें सरता हो फक्त युवां खातीर फुडें सरता. ह्या हेजेर हांव सांगपाक सोदतां की जी बारीक जी ऑपोजिशन पार्टी आसतली, जो जंतर मंतराचेर जो तेंच्यांनी प्रोटेस्ट घेतला, जो स्टुडंट्सांनी जेंच्यांनी हो विशय फुडें घेतलेलो, हो 20-22 दीस चल्लो, तेन्ना खंयचोच एक खंयचोच हांगा हानी जाल्ली ना. तेजे नंतर जेन्ना त्या प्रोटेस्टाक जेन्ना ऑपोजिशन जेन्ना इनवॉल्व जालें आनी तेंच्यांनी खुबशे सारके नाकालेले विशय जेन्ना भितून हाडून ह्या स्टुडंट्सांनी प्रोटेस्ट घेतलेलो, त्या प्रोटेस्टाक तेंच्यांनी मध्यस्थरी केली आनी हे विशय नाका ते पावयले. हो जो जंतर मंतरा प्रोटेस्ट आसलो, जो स्टुडंट्साचो प्रोटेस्ट आसलो आनी स्टुडंट्सां वांगडा आमी भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा म्हणून आमी सदांच स्टुडंट्सां वांगडा आसतले, युवा फाटल्यान आसतले. कारण युवा म्हणजे आमी आनी आमी म्हणजे युवा म्हणजे शक्ती. आनी ही शक्ती खंय भरकडपाक जायना. हे ऑपोजिशन जे नाकाले विशय जे तकलेन घालता त्या विशयान तुमी कोणी बळी पडचे न्हू. कारण नाकालेले विशय घालून आमचो देश जो फुडें सरता त्या देशाक खंय तरी स्टॉप करपाचें काम जे करता ते तेंच्यांनी करचें न्ही, इतलेंच हांव सगळ्यां कडेन मागता. देव बरें करूं. नाव सुहास गांवकर. हांव कुशावती डिस्ट्रिक्टाचो वायस प्रेसिडेंट युवा मोर्चाचो. सो हेतूंतल्यान आतां आमचो अनिकेत बाब हेणें खरेंच बरें सांगलेलें आसा आमच्या युवांक. हांव ह्या माध्यमांतल्यान इतलेंच आमच्या युवांक एक मेसेज दिवपाक सोदता. तुमी सोशल मिडिया यूज करतात आसतले, ते सोशल मिडियाचेर एकूच बाजू पळोवं नाका, दोनी सायडीची बाजू पळया. थंय जेन्ना कॉक्रोच जनता पार्टी म्हणून कोणी केली ती बेश्टी फकाणांनी थंय केल्ली ती एक पार्टी. तो म्हाका दिसता अभिजीत दिपके जो कोण आसा तो USAक खंय काम करतालो, ताका थंयच्यान डिपोर्ट केल्लो आसा, डिपोर्ट करून धाडलो आसा. तो आयज आमच्या लोकांक कितें सांगता की आपूण तें थंयचें काम सोडून आमच्या युवांक खातीर आपूण ह्यो इंडियेन येयला म्हणून. तो थंयच्यान डिपोर्ट जाल्लो आसा. जर जावंक ना डिपोर्ट जाल्यार ताका चॅलेंज आसा की तेणे आपलो पासपोर्ट जो आसा तो दाखोवचो, तेजेर कितें स्टॅम्प आसा पळय तो दाखोवपाचो. इतलें म्हटल्यार. आनी दुसरें म्हटल्यार हांव आमच्या गोंयच्या युवांक तशेंच आमच्या भारताच्या युवांक एक कळकळतीची विनंती करता की कसलेय तुमचेर जर येवन कोणीय तुमकां कितें भटकयता जाल्यार तुमी भटकोन घेवं नाका. कित्याक काल आतां जेन्ना ते कोण व्हडले जे तेंचे लिडर आसले कॉक्रोच जनता पार्टीचे, ते प्रोटेस्ट जे करताले तेन्ना तेंचेर कोणाचेरूच लाठी चार्ज जावना. तो लाठी चार्ज जावपाक सुद्दां कारण आसा कित्याक आमच्या युवा भुरग्यांक तेंच्यांनी फुडें धाडले आनी फाटल्याच्यान कोण तरी मदीं फातर काडून पुलिसांचेर मारपाक लागले. पुलिसांनी भरपूर सहन केल्ले थंय. कित्याक जर पुलिसांनी जर ती लाठी चार्ज जर खरेंच जर दुसऱ्या लेवलाचेर जर केल्ली, तेंचे लेवल जे वाडोवन जर कितें केल्ली जाल्यार आमच्या युवांक थंय भरपूर जाणांक मार बसता आसलो. ते आमी काय सोशल मिडियाचेर आजून पर्यंत काय खंयचो व्हिडिओ हांवें जाल्यार तरी पळोवना की कोणाक युवांक खरेंच भरपूर मार लागलेलो आसा आनी कितें अशें बडयल्लें आसा म्हणून थंय असो लाठी चार्ज जाल्लो आसा. लाठी चार्ज जावपाचो कारण म्हटल्यार ते कोण तरी थंय येवन मदीं त्या भुरग्यांक मदीं रावन फातर मारपाक लागले, कितें शेवटून मारपाक लागले, अशे व्हिडिओज भरपूर थंय व्हायरल जाल्ले आसा. दुसरें म्हटल्यार
तेंच्या मदीं आतां हांव म्हणटा की युवा मदीं जे कोण घुसलेले जे कोण पार्टेचे कोणाचे कार्यकर्ते आसतले कोण तेंची जी वृत्ती आसा ती थिंकींग जे आसा ते आमचो भारत देश तोडपाचो जे भाजपा सरकार घेवन आमी एक युनिटीन जगता हांगा बरे तरेन जगता खंयच्याच एकूच धर्माक हांगा BJP सपोर्ट करना सगळे धर्मांक वांगडा घेवन चलपाची आमच्या पंतप्रधान मोदीजींचे एक हें आसा तेतूंतल्यान थंय कोण तरी येता आनी एक आमच्या सनातन धर्माचेर कितें उलयता आनी सकयल सगळे रावन थंय हिंदू सुद्दां आसा तो ताळयो मारता सो हेजेर एक म्हाजो निशेध आसा आनी आमच्या भुरग्यांक सांगता की तुमी आमचे गोंयचे भुरगे खरेंच हुशार आसा तुमी पयल्याच आसतले जंतर आमचे हांगा आझाद मैदानाचेर पयर दिसता फस्टूच दीस एक रॅली काडली त्या रॅलीन कोण तरी थंय आझाद मैदानाचेर डायरेक्ट स्मोकिंग करता अरे बाबा त्याचो व्हॅल्यू कितें तो कळपाक जाय त्या आझाद मैदानाचो तो व्हॅल्यू कितें तो कळपाक जाय पयलीं तेजेर स्टडी करा आनी तुमी कसल्याय प्रोटेस्टाक मागीर भायर सरा पूण कोण भटकयता म्हणून तुमी बारीकसो विशय घेवन 2014 पयलीं किंवा 12 पयलीं गोंयान तो सरकार पळया तेणी कितें काम केलां कसलें कितें जालां आमचेर भरपूरशे अशे लाठी चार्ज जाल्ले आसा जेन्ना मायनीचो विशय घेवन आमच्या हांगच्यान सावड्ड्या मतदारसंघाच्यान लोक पणजे वयता तेंच्या पयलीं वॉर जे चालू आसलें हांगा आमच्या गल्फान वॉर जे चालू आसलें तितून आमी काय बरें सुशागाद सर्वायव जावन आसा सिलिंडराचें मातशी खंय तरी बारीक सकयल हें जाल्लें आसत पूण कोणाक सिलिंडर बंद जातले अशें तशें काय जावना पाकिस्तान सारके सायडीचे आमचे देश पळया तुमी ते कितले सफर करता ते पूण आमी देश आमचो केन्नाच सफर जावना खंयचे कसली गोश्टी जर 4 पयशे कोणाचेर खर्चाक वाडले जाल्यार आमचो देश पयलीं राखून उरपाक जाय दुबय सारको येदी व्हडली पयशाकार कंट्री ती सुद्दां तेतून सफर जाले थंयचे लोक जे आमचे लोक जे दुबय कोण जे रावताले तांकां केन्ना आमी भारत देशान परतून येतले आमी सेफ जाग्यार पावतले कित्याक आमचो भारत देश पंतप्रधान मोदी आनी आमचे BJP खातीर सेफ आसा आनी हे सदांच आमी पयल्ले आसा कोणा खातीर तुमी कोणूय जे BJP सोडून ऑपोजीट जी पार्टी आसा कोणी तुमकां जर आमच्या भुरग्यांक जर भटकयता जाल्यार भटकोवन घेवं नाका हांव तुमच्या कडेन इतलीच विनंती करता युवा खातीर कितें आव्हान तुजें युवा खातीर हांव तेच सांगपाक सोदतां की आतां कोणूय आतां हे पळय आमच्या आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट जर आपयता जाल्यार बारीक जे 20 वर्सांची भुरगीं 23 वर्सांची भुरगीं जी 2000 पयलीं कितें जालां तें तांकां बाबड्यांक खबर ना कित्याक ती भुरगीं उठ्ठा आनी प्रोटेस्टाक वयता आनी आमच्या खातीर सरकार काय करना म्हणून आमी शिकलेले आसा आमी 90सांतले भुरगीं हांव 95 म्हाजी 95 म्हळ्यार म्हाका आयज 30 वर्सां फक्त चड कांय न्हू हांवें दोनी सरकारांक पयल्या दोनी सरकारांची काम कितें आसा ती पयल्ली आसा कित्याक काँग्रेस सरकाराचेर केन्ना आमी डेव्हलपमेंट म्हणटा तो पळोवना आयज ह्या मोलेच्या गांवाच्यान आमी फोंड्या वयताले तेन्ना आमकां कमीत कमी 1 वर तरी लागतालें रस्त्या खातीर ते आयज आमी 20 मिनटान पावता आयज पणजे आमकां 2 वरां लागतालीं थंय आमी 45 मिनट्स ते 1 वरा भितर पावता हें आमच्या सरकाराचें काम आसा BJP सरकाराचें काम आसा त्याच खातीर म्हाज्या असले युवा आनी आमचे असले युवा भरपूरशे आसा ते BJPक सपोर्ट करता सो प्लीज हांव आमच्या युवांक विनंती करता की कसलेय तुमी हेजेर भटकोय नाका फक्त तुमचो जो निटाचो कितें बाबा पेपराचो जो कितें विशय आसा तेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे युवा मोर्चाचे सगळे युवा तुमच्या वांगडाच आसा पूण खंयचो पॉलिटिकल एजेंडा घेवन तेंच्या वांगडा जे कोण एक्टिविस्ट जे आतां भायर सरल्या पळय ते गोंया खातीर बऱ्या कामा खातीर न्हू गोंयाचे तुकडेच करपाक भायर सरलेले आसा ते सो इतलेच तुमी केन्ना कॉलेजीन विलेजीन जर कोण येता आनी तुमकां जर भटकोवपाची जर हें करता जाल्यार तेज्या कडेन भटको नाका सरकार तुमच्या वांगडा आसा आनी आमी आमच्या असले युवाय बी तुमच्याच वांगडा आसा आमच्या स्टुडंटां वांगडा आसा आनी सदांच आसतले